मोगाच्या बाबा भयणीनू, आज आमकां दोनूय उतरां उगडास करतात की जर आमकां स्वर्ग राज्यांत वचोंक जाय, देवान आमकां एक येवकारूंक जाय, तर आमी तेजें उतर आयकून त्या प्रमाणे आमी जिवीत सारूंक जाय. पयले वाचमा आयकलां खबर जुदेवांची. देवान तांकां विचून काडलेले आनी सांबाळलेलेच आनी एक करार केलेलो, पूण जुदेवांनी हो करार मोडलो. ज्या प्रमाणे ते करार प्रमाणे ते जीव सारूंक ना, देखून ते कायटी गेले इजिप्त शारांत. शुभत मना आयकलां एक निमाणो भाग, जेजून शर्मान दिल्लो हो प्रवचन केल्लें एक दोंगरार बसून. आज आमी आयकला शेवटचो भाग. ते शेवटचो भाग आमकां कितें सांगता जेजू तें आमी आयकलां एक ओपारीन. जेजून आमकां एक धाकली ओपार सांगला, एक शाण्याची आनी एक पिसाड आसलेली. दोगूय जाणां की घर खंय बांदूंक जाय, एक घराक खास एक बरी बुन्याद जाय. जर आमी रेंवेचें बांदल्यार तें घर उरचें ना, खडपाचें बांदल्यार तें उरतलें. पूण हो पिसाड मनीस आयकता आनी ते प्रमाणे वागना. शाणो मनीस आयकता आनी त्या प्रमाणे वागता. तर आमकां कितें संदेश दिता आयज? आमी जायते म्हणटा आमकां आमी खरेंच पवित्र, आमी सदां मिसां घेता, कोमुनियम घेता, मागणें करता, जायते जाग्यार यात्रे करता. पूण जर ही सगळीं मागणी, यात्रा आनी आमच्या कोन्यांनी आमी दाखयना, फकत म्हणटा हांव हांगा वयता, थंय वता, वयता वता, पूण कोन्यांनी दाखयना, तर ह्यो सगल्यो एके भाशेन रिती कसल्योच गरजेच्यो न्हय. जर आमी हें जें मांडटा भावार्थान आनी हो भावार्थ आमी कोणून दाखयता, तेन्नाच आमकां जेजू म्हणटा सगळ्या राज्यांत प्रवेश मेळटलो. नाजाल्यार आमी एके भाशेन जशें उलयता उलयता, भावार्थाचें उलयता, जायते उलयता, पूण जें उलोवप आमी जर कोणेन दाखयना तर आमकां केदींच स्वर्ग राज्यांत प्रवेश मेळचो ना. खास आमी आमच्या जिवीत नियाळ करुया. तेन्ना आमी मिसां तो घरा वयता, ही मिस आमकां फळ मेळ्ळां, तें आमी फळ आमी दाखोवंक आमच्या कोन्यांनी. म्हणटकूच आमच्या घरांनी रावता मोगान जिवंक, शेजार रावता मोगान जिवंक, दुसऱ्यांक भोगसूंक, हें एके भाशेन मिसाचें फळ, मागण्याचें फळ, तें आमकां दाखोवंक आज आमी खास देवा लागीं मागुया.